ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। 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 ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं
श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं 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 श्रीं
क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं
वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय
श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ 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 श्रीं ह्रीं
वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं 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 वित्तेश्वराय